कर्मचाऱ्यांचो उणाव आशिल्ल्यान ताचो परिणाम वीज खात्याच्या कारभाराचेर जाता। वीज पुरवण सारकी जायना म्हण हाली प्रत्येक मतदारसंघातले लोक बोवाळ घालपाक लागल्यात। लोकप्रतिनिधी म्हण आमचे कडेन कागाळ लेगीत ते करतात, मात हाची जाप आमचे कडेन ना। ताका लागून वीज खात्यातली कर्मचाऱ्यांची भरती जाता तितले बेगीन करची अशी मागणी आमदार दिगंबर कामतान केला। 7330 इज द टोटल सँक्शन स्ट्रेंथ। तातूंतले 1200 पोस्ट वेकंट आसा, नियरली मातशे लेस दॅन 20%। आता अशें आसतना डिपार्टमेंट चलयता कशें? आय कॅन अंडरस्टँड। आतां तो म्हणटा की LDC, डेटा एंट्री ऑपरेटर, पूण म्हाका हांगा पळयल्यार टॅक्निकल पोस्ट पळय, एसिस्टंट लायनमॅन 207, लायन हेल्पर 301, ज्युनियर इंजिनियर 59, एसिस्टंट इंजिनियर 35। आता इतले पोस्ट हे टॅक्निकल वेकंट आसा, विल द डिपार्टमेंट नॉट सफर? आणि जर आसा आतां ताणें परत एक पॉयंट काडलो की पोस्ट लॅप्स जाता। पोस्ट लॅप्स बेस्ट जायना स्पीकर सर। पोस्ट लॅप्स जाता जेन्ना तूं ते पोस्ट भरना। इफ यू आर नॉट फिलिंग द पोस्ट फॉर अ लॉंग टायम, then the post gets lapsed. So my first question is, without technical staff, so much technical vacancies, how you can run the department like this? And secondly, what he is saying, कि post आता पळय assistant engineer post भरपाक, what stops him? They have to be promoted. DPC करपाचें आनी promote करपाचें. They are not recruited directly. So where somebody येतो म्हणटा 2 वर्सां post भरूना, who is responsible? Hold them accountable. Why people of Goa should suffer and why we should suffer? LDC, इंजिनियर, लायनमॅन तसेच हेर पदां फाटल्या 2 वर्सांसान रिती आसात। ही रिती पदां कर्मचारी भरती आयोगावरवीं चौथी पयली भरता अशें उतर मंत्री सुदीन ढवळीकरान दिला। स्वाती मातशें प्रश्न सारको आसा, पूण जेन्ना प्रमोशन दिता तेन्ना सकयल्ले पोस्ट वेकंट जाता। फॉर एग्जाम्पल 35 एसिस्टंट इंजिनियर इन इलेक्ट्रिकल वेकंट आसा। कित्याक वेकंट आसा? एक्झिक्युटीव इंजिनियराचे आमी सगळ्यांक प्रमोशनां दिली, त्या खातीर 35 वेकंट जाले। त्या नंतर एसिस्टंट इंजिनियर सिविलांत 1 वेकंट जालो आनी जवळ जवळ 36 एसिस्टंट इंजिनियराचे पोस्ट वेकंट जाले। फाटल्या फावटी जवळ जवळ 80 ज्युनियर इंजिनियर ऑलरेडी फाटल्या टर्मा भरल्या। त्यानंतर इलेक्शन आयलें आनी जेन्ना फुडले भरपाक जाय आशिल्ले, सादारण म्हजे म्हायती प्रमाणे 80चे वयर पोस्ट ज्युनियर इंजिनियराचे वेकंट आसा। म्हणजे हे 59 आनी 35 जर आमी एसिस्टंट इंजिनियराचे धरले जाल्यार जवळ जवळ 90 पोस्ट ज्युनियर इंजिनियराचे इन इलेक्ट्रिकल वेकंट आसा। आतां हे सगळे प्रोसिजर करतलो जाल्यार आमकां एसिस्टंट इंजिनियर टू ई करतलो किंवा JE टू AE करतलो जाल्यार आमकां विजिलन्स क्लियरन्स लागता आनी हे विजिलन्स क्लियरन्स आमकां पयरूच मेळ्ळा। आतां 8 दिसांत हांव हें प्रमोशन करता आनी आतां GPSCच्या ह्याच्या प्रमाणे एडॉक प्रमोशन्स आर नॉट टू बी मेड आनी त्या खातीरूच हो सगळो पयलीं आमी एडॉक प्रमोशनूच दिताले, आतां एडॉक प्रमोशन नॉट टू बी कावंटेड आनी त्या खातीर GPSCचें परमिशन घेवन हे प्रमोशनां दिली गेली वता। आनी त्या नंतर आमी उरले ते पोस्ट भरपा खातीर एडवर्टायजमेंट दितले आनी इट वील बी GSSC म्हणजे गोवा स्टेट कमिशन आसा ताजे मार्फत हे पोस्ट भरले गेले वतले स्टाफ त्या नंतर जे तुमी लायनमॅनाचो काडलो एसिस्टंट लायनमॅन आनी लायनमॅन हेल्पर, सादारण 700 पोस्ट हे सगळे मेळून वेकंट आसा। ताजें प्रोसिजर आमचें चल्लां आनी एपार्ट फ्रॉम दॅट आज बसून पावर डिपार्टमेंटान वर्क चार्ज नाशिल्लो आनी त्या खातीर आनी कॉन्ट्रॅक्ट चलताले आनी कॉन्ट्रॅक्ट केलो की प्रॉब्लेम जाता। एक म्हणजे प्रत्येक जाण येता आनी पोजिशन करता की आमकां भितर घे म्हणून। आतां आमी ठरयलां की असो स्टाफ कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेवप ना, वर्क चार्ज एस्टाब्लिशमेंट ओपन करप जसो PWDत आसा, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटांत आसा आनी त्या प्रमाणे मुखार वचप। 45 वर्सां पिराय पुराय जाल्ल्या कर्मचाऱ्यांक 5 वर्सांचे रिलॅक्सेशन दितले। तशेंच कंत्राटी पद्धतीचेर आशिल्ल्या लेबर कामगारांक वर्क चार्ज प्रक्रिये वरवीं भरती करतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत दिले। गव्हर्मेंटात कॉन्ट्रॅक्टाचेर जे भुरगे आसता सदांच त्या जाग्यार पोस्ट येयल्या उपरांत एक्चुअली तेंच्यांनी एप्लाय करपाक जाय। दुसरी गजाल,
त्यांची एज 45 क्रॉस जाली सुद्दां आसत जाल्यार तांकां 5 वर्सां रिलॅक्सेशन म्हणजे अप टू द एज ऑफ 50 दे कॅन एप्लाय. आणि त्याच्या भायर म्हणजे 45-50 सुद्दां त्याच्या भायर कॅटेगरी जी आसा म्हणजे ST OBC म्हणजे ते ST आसत जाल्यार 53 पर्यंत तो एप्लाय करपाक शकता. Speaker sir, these boys have not been allowed to answer the exam, Speaker sir. They were not allowed to exam. They are ना not allowed. स्पीकर सर कोणीच खंयच्या एग्जामीक तूं बसूं नाका हें केन्ना सांगूंक ना. एप्लाय कोणीय आसा न्ही इंडिपेंडंटली ताका फक्त आतां कशें आहा 5 वर्सां रिलॅक्सेशन सर्टिफिकेट फक्त डिपार्टमेंट दिता आनी दिवपाक जाय तसो रूल आसा. म्हणजे ताका 5 वर्सां रिलॅक्सेशन सर्टिफिकेट फॉर एप्लिकेशन एग्जामीक बसूंक दिवं नाका किंवा एग्जामीक बसूंक दिवं ना एप्लाय करूंक दिवंक ना अशें खंयसरूच ना. सगळ्या जाणांक दिता. मिनिस्टरान सांगला म्हणजे वॉट एवर द थिंग्स वी कॅन म्हणजे विल गो थ्रू द प्रोसेस अँड देन विल सी. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.